예수로서 머리에 마에 굴러마다 कसलीच बिरान माकाना परतो आम्ही सांगूया जिनियेच्या पयणारा वासा येसुरोसम पुरसामळी उबे रावून जेजूक दिलोय सांगात आमच्या कश्टांत आमकां पावोन दी तूं तुजी मजत कुर्सामोळी उबी रावून जेजूक दिलोय सांगा आमच्या कश्टांत आमकां पावोन दी तूं तुजी शहरांत लग्न माटवान जोडण दिली दादोस्ताय आमच्या गरजांत आमकां पावोन लाभय तुजी ससाय काना शहरान लग्न माटवान जोड दिली दादोस्ताय आमच्या गरजांत आमकां पावोन लाभय तुजी ससाय ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे आवश्याबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं अशें व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान मागता आसतना म्हाका जनो मोरी माय हजर जाता सगळ्या संवसारार ती हजर जाल्या आनी विशयी जावन थंयसर लूर्द शहरांत ती आपले दर्शन दिता सांत बर्नाडेथ सुबिरोसाक आनी ती आमकांय दर्शन दिवंक तयार आसा कित्याक जेजूनच आमकां म्हणा हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना हांव तुमचेशी परतून येतलो जो हांव सवांजेल अध्याय 14 ओळ 18 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजून कितें म्हणा हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना हांव तुमचेशी परतून येतलो कसो सोमी जेजू आमचे थंय परतून येता भोव पयस सक्रामेंतांत येता मोगाच्यान ताका आमी स्वागत करया मोरी माय थंय हांगासर दर्शन दिता आसतना मोरी माये सांगता तिचो पूत जेजूय आमच्या मदें हजर जाता कोणा दिमी घालून जाता आमी दिमी घालची आनी भोव पवित्र सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करचें जेजूक स्वागत करता आसतना आमी गायतलें हांव तें गीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो मोगाळ इश्ट तूं म्हजो देव सगळ्या काळजान तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता वय सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा मोरये मायेनी देवाचो दूत गाब्रियल आयिल्ल्या वेळार तेंच म्हळें आपले हांव हांगा आसा देवाची साकर्न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं आनी देवाच्या पवित्र आत्म्याती मोरी माय गर्भेस्त जाली आमी समिया जेजूक म्हणटा हांगा हांव आसा मोरये माया बरी तुज्या पवित्र आत्म्यातय म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हणटा आसतना सर्गेचो देव बाप पवित्र आत्म्याती सर आमच्या गरजांनी पावता आमच्या सगळ्या फिरगस कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालता
वेलांकणी मायेक समर्पण दिली फिरगस कंडी जावन सगळी फिरगसच एक पून शेत आनी हो जागो विशेश तरान पून शेत जावन आसा पुण्य क्षेत्र जावन आसा भोव पवित्र जागो जावन आसा ह्या जाग्यार जेजूक आमी स्वागत करया गावन तें गीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो मोगाळ इश्ट तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळीम सोता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकवणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकवणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोता सगळ्या सत्य सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा हांगा वासा हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा सौम्या हांगा वासा मोरये मायेन म्हणल्या बरी आमी आमच्या काळजान म्हणया हांगा हांव आसा सोम्या तुजो साकर तुजी साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं देवाच्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय तुजे थंय जावं देवाचो शब्द आमकां नितळ निर्मळ करता आमच्या कोडीन माथ्यात हावन पांयां पर्यंत आमकां नितळ करता पळय सोम्या हांव हांगा आसा म्हाका नितळ कर माथ्यात हावन पांयां पर्यंत म्हज्या कुडीन हांवें म्हज्या कुडीच्या विश्वान गेल्लीं सगळीं पातकां हांव स्विकार करता म्हाका नितळ कर म्हजें मन नितळ कर म्हजें काळीज नितळ कर
म्हजे संबंध नितळ कर, म्हजो व्यापार वहिवट नितळ कर, म्हजो वहिवाट, म्हजे इश्ट मंत्रां, म्हजे उलोवणे, म्हजे सगळे वार्तालाप व्हॉट्सअपार जावं दी, फोनार जावं दी, फेसबुक, इंस्टाग्राम या काही भायर वयता आसतना समाजीन सगळे नितळ कर सम्या. म्हाका रुपांतर कर, तुज्या उतरांतय म्हाका रुपांतर कर, म्हाका बदल, म्हाका पवित्र कर. जशें मरिये मायेक सर्गा संवसाराची राणी जावंक देवा बापान तयार केलें, म्हाकाय ससनाच्या सुखाक तूं तयार कर. सदां सिंहरांची सेवा कर, कोटमांत समर्पित जिणी जियोंक, पवित्रपणान भाग्यवानपणान जियोंक सम्या. हांव हांगा आसा, म्हाका तूं नव्यान रचन कर. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपित सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवणदार. सकट म्हणा, तूं म्हजी गुपित सुवात, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवणदार. तूं म्हजी गुपित सुवात, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. आता दोन्ही हात वयर कर म्हणया, सगळ्या काळजांत काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेन सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा तुझी करता. सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सोम्या, हांगा हांव आसा. सोम्या, हांगा हांव आसा. सोम्या, हांगा हांव आसा. परतून आमी म्हणया, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सोम्या, सोम्या, हांगा हांगा हांव हांव आसा. आसा. Here I am, O Lord, here I am. Here I am, O Lord, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am. Here I am. हांगा हांव आसा, Here I am. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्याच्या हजरपणात प्रवेश या, सम्याचे दर्शन घ्या, मोरियमायेचे दर्शन घ्या, वेलांकाणी साहेबिणीचे, लोर साहेबिणीचे, फातिमा साहेबिणीचे, मोरी क्रिस्तावाच्या आधाराचे. Hallelujah, hallelujah. हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मग जन सगळे उभे राहूया आणि म्हणूया, अर्घ आणि होगळा तुका सुम्या जेजू. Gani hogla tuka sumi. हो अपूर्वसो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या पासत अर्घ आणि होगळा तुका सुम्या. लोर्द साहेबिणीच्या फेस्तसो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासत Gani hogla tuka sumi. वेलांकाणी मायेक आमची पात्रोन करून दिल्ल्या पासत Sumi. वेलांकाणी माये ते वर्ती आजाप आनी विजमीत आमचे मदें केल्ल्या पासत Gani hogla tuka sumi. आमकां क्रिस्तावांक आनी हेर धर्माच्यांक सयत हांगासर पिडा तुवें गुण केल्ल्या पासत Gani hogla tuka sumi Jesus. बरवसो सांडलेल्यांक नवो बरवसो हांगासर तुवें फोव केल्ल्या पासत Gani hogla tuka sumi Jesus. दुखेस्त काळजाच्यांक मरिये माये ते तुवें बुजावण पाटयल्ल्या पासत Gani hogla tuka sumi Jesus. हांगासर पैण करतल्या विविध पैणाऱ्यांक बसार कारार या बायकार या विविध तरान पैण करतल्या पैणाऱ्यांक तुवें सुरक्षीत वेलांगणी साहेबीन ते सांबाळलेल्या पासत पैणारांचो आसरो तूं जाल्ल्या पासत
आमकां भावार्थ तसो उजवाड तुवें दिल्ल्या पासत गाणी हगलाप तुका सम्या जेजू मोरये माये ती आमची सगळी कुटुंबां तुवें सांबाळलेल्या पासत गाणी हगलाप तुका सम्या जेजू कोंताच्या तेरसाद्वारे आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक सदांच निश्कळपणान तुवें वागयल्ल्या पासत गाणी हगलाप तुका सम्या जेजू आपले पवित्रपण आणि भाग्यवंतपण सांभाळूंक त्या कोंताच्या तेरसाद्वारे मरियमाच्या लदीन आणि विविध भक्तीपणाद्वारे तुवें आमकां कुमक केल्ल्या पासत आमच्या गरजांत आमकां एक आधार जावन मरियमायेक तुवें फोव केल्ल्या पासत गाणी हगलाप तुका सम्या जेजू मरियमाचें जिवीतच आमकां एक व्हरतें आदर्श जावन दिल्ल्या पासत गाणी हगलाप तुका आणि ह्या बोपय सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय देखून गाणी हगलाप तुका सम्या आज आमकां तूं वर्त्या तरान आशिर्वादीत करताय देखून गाणी हगलाप तुका अर्गानी होगलाप तुका समिया जेजू तुका सम्या स्तुती तुका समिया जेजू परनिपा तुका समिया जेजू नमस्कार तुका समिया जेजू हालेलुया होसाना हालेलुया बो मोगाच्या मोरी माय 1850 आणि 8 इसवेन 1858 थंयसर लोड सांदीण बर्नदेत्ता सुबिरोस हिका दर्शन दिक लागी 1 फावटी 2 फावटींनी सबार फावटी तिने दर्शन दिले आणि तिच्या लागीं ती उलयली मोरी माय आणि बर्नदेती मोरी माय लागीं उलयली देखून बर्नदेत जिवितांत कितले कश्ट आयल्या रे तिने भावार्थान ते स्वीकार केले हांसून हांसून जियेली भक्तीपणान जियेली सगळ्यांक मोरी माय लागीं आपण हाण तिच्या बरीफात जेजूक लागीं कर अकरेक ती मेली लगभग 40 आणि 5 वर्सांच्या प्रायर मेल्या उपरांत ती मोगाच्यान आजून तिची कूड कुसोंक ना जिवी दिसता तोंडार हांसो दिसता भक्तीपण दिता तिची सगळी कुडीची खास सयत भोव वय तरणाटी तशी दिसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोरयेमायेचें दर्शन घेतली मोगाच्यान नव्यान रचन जातात रुपांतर जातात आणि नव्या बरोवशान आणि नव्या तरणाटपणान ती भरतात तर आमकां आशा आसा मरियमायेचें दर्शन जायचें म्हणून वय मो प्रेज द लॉर्ड वेलांकणी मरियमाय दिश्टी पडली फातिमान दिश्टी पडली हरिहरान थंयसर दिश्टी पडली बँड्रा बॉम्बे थंयसर सबार जाणां दिश्टी पडल्या फार्लान दिश्टी पडल्या आणि सबार जाग्यार मोगाच्यान मरियमाय आमकां तिचें दर्शन दिवंक आशेता तिच्या मारिफात दिवस मोगाच्यान ताचें दर्शन आमकां दिवंक आशेता देखून व्हडा भक्तीपणान आनी काळजाचे उर्बेन आमी म्हणया वय जेजू म्हाका तुका पळोवंक जाय मरियमाय पळोवंक जाय हें गीत आसा सर्वेस्पराच्या घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय मोगाच्यान आमी देवाच्या घरांत असल्यार मात्र देवाक की पळोवंक शकता मरियमायेक संत भक्तांक की पळोवंक शकता आनी देखून आमी काळजांत हें गीत आमी गावया सर्वेस्पराच्या घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्पराच्या घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळूंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळूंक जाय सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना सर्वेस्पराचे घरी हाग मोसरना सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळूंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळूंक जाय सगळ्या तुझ्या
काळजान तू म्हाका सोदतना हांव तुज्या संगी आसलो आनी तुजे थंय आसलो आनी तुका पळोवंक मेळटलो. जेरमाया प्रवाद ह्या बुकांत 20 आणि 9 अध्यायान 13व्या वळीर सर्वेस्पर देवान बसयला सगळ्या तुझ्या काळजान तू म्हाका सोदची जाल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचें दर्शन जायचें की मोगाचें न्हू. मरियमेचें दर्शन जायचें की आंज बडव्यांचे सांता भक्तांचे दर्शन जायचें की मोगाचें आमी दोळे धांपूंक फाव. क्लोज युअर आयज. दोळे धांपा. सगळ्या तुज्या काळजान देवाक सोद आनी काळजाच्या गुंडायेंतल्यान सांग देवा म्हाका तुका पळोवंक जाय. तुजें दर्शन म्हाका जाय कित्याक तुजें दर्शन हांव घेतलें तक्षण म्हजें तें असलें हगे राग झगडें आनी रागाचें उलोवणें ह्या नाका जाल्ली चिंता नाका जाल्ली भोगणां ह्या म्हज्या रक्ता मासाचें वंदवणें सगळें नपयस जातलें. म्हजें जिवीत आशिर्वादाचें जातलें बेसांवाचें जातलें. मरियमये म्हाका दर्शन दी. मरियमये देवाच्या हजरपणान कशें तूं जियेताय सांता भक्तां सवय आंज बडव्यां सवय हांवें निरंतर देवाच्या हजरपणान जियोंक म्हाका फावो कर. सर्वेस पोराचे घरी पिडा शिडाना सर्वेस पोराचे घरी खंत दुखना सर्वेस पोराचे घरी पिडा शिडाना सर्वेस पोराचे घरी खंत दुखना सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय. जेजूक मेळटा तसो मोगाचें आमचो राग मोसो आमच्या जगणें जो सगळें थंबतलें आमच्या कुटुंबांत एकवट येतलो भाव भयणी मध्ये घोवा बायले मध्ये आवय बापूय आनी भुरग्यां मध्ये आबा व्हडली माय मध्ये शेजाऱ्या मध्ये दायजा मध्ये आमच्या सगळ्या फिरगतींत एकवट आसतलो. देखून दोळे धांपून आमी मागया समिया जेजू तुजें दर्शन आमकां दी. ह्या फिरगतकारांक वेलांकणी सायबिणीक समर्पण दिले ह्या फिरगतच्या हरी एका कुटुंबांत एकवट हरी एका फिरगतकारांत एकवट शेजारच्या फिरगतींत एकवट क्रिस्तांव आनी हेर धर्माच्या लोकांमध्ये एकवट आमच्या भारत देशामध्ये अर्थ एकवट विविध झुजाचे देश आसात युक्रेन आनी रशियामध्ये एकवट इस्रायल आनी त्या पालेस्तीन आनी भोंवतणीचे इराण इराक आनी विविध देशामध्ये एकवट भारत आनी पाकिस्तान आनी बांगलादेश चायना आनी सर देशामध्ये एकवट सगळ्या संवसारार एकवट येवन दी समिया जेजू. देवा बापाचे राज्य आमच्या मध्ये येवन दी. बापाची खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं दी. वय समिया जेजू तुझें दर्शन आमकां दी. मरियमये तूं दर्शन दितना शांती आनी समाधान हाडून येताय आमच्या मध्ये शांती आनी समाधान हाडून तुझें दर्शन दी मरियमये. सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक
जा तुझ्या देवाक पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय तुझ्या देवाक पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय हालेलुया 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 स्तुती तुका रथान तुका पदवी तुका महिमा तुका लूर्द सायबिणीचे फेस्त आमकां तरी वर्तो संतोष लूर्द सायबिणीचे फेस्त करूंक आनी आमच्या ह्या फिरगजेंत वेलांकणी मायेक समर्पिल्ल्या ह्या फिरगजेंत हांगासर आसा वेलांकणी मायेचो पूर्ण स्थळ पूर्ण थळ ह्या पूर्ण थळाचेर आमी सांगाता मेळ्ळ्या सांजेर वय बोपय सक्रामेंताचें आराधन करूंक सांगाताच देवाच्या उतरांचेर नियाळ करूंक आनी आमी त्या वेलांकणी माये तावन त्या लूर्द सायबिणे तावन देवाचीच आवय जावन आसच्या मरिये माये तावन सर आशिर्वादान जोड घेवंक मरिये मायेक आमी लूर्द सायबिणी म्हणटा वेलांकणी माय म्हणटा फातिमा सायबीण म्हणटा क्रिस्तांवांचो आधार म्हणटा विविध नांवान आमी आपयल्यार ती जावन आसा आमच्या समिया जेजूचीच आवय तिका थंयसर आमी तिका उलो मारता आंजबेडव्यांची राणी आपोस्तलांची राणी मार्तिरांची राणी कॉन्फेसरांची राणी अशें आमी तिका आपयता तरी आमी तिका विविध जाग्याच्या नांवांनी आपयता वेलांकणी म्हळ्यार एक गांव थंयसर तमिळनाडून थंयसर ती दिश्टीक पडली लूर्द सायबीण म्हणटा आसतना लूर्दान ती दिश्टी पडली आनी ती फातिमान दिश्टी पडली तिजी इमाज करता आसतना विविध इमाज आमी करता वेलांकणीची मायेची इमाज एक रूप थंयसर आसा जाल्यार फातिमा सायबिणीचे रूप आनी एक तरान लूर्द मायेचें रूप आनी एक तरान कोसेसांव सायबिणीचें आनी एक तरान तशें म्हळ्यार ती विविध म्हणून न्ही विविध व्यक्ती म्हणून न्ही एकच व्यक्ती मोरी माय खंयच्या गांवांत ती दिश्टी पडली थंयसर त्या लोकांक कितें सोबीत ती एक चली स्त्री दिसता ते परी थंयसर इमाज केली पूण मोगाचें न्हू मोरी माय ह्या वेलांकणी सायबिणीच्या इमाजी बरी ना लूर्द सायबिणीची इमाजी बरी ना या फातिमा सायबिणीची इमाजी बरी ना मोगाचें न्हू आमी तिचें रूप वर्णुंकूच शकना कित्याक सर्गींच्या व्हडा उजवाडाच्या प्रकाशान ती परजळोन आसा ताळये बेटान देवा गर्ग आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मरिये मायेक आमी एक रूप दिवंक शकना पूण मरिये माये विशयांत आमी नियाळ करता आनी तिचे तावन मोगाच्यान आमी सर्गींची कृपा विशेष तरान आमी जोड घेता जो आमच्या वांजेलांत दुसऱ्या अध्यायांत मरिये मायेचें नांव उल्लेख करतना वांजेलिस्ट जो हांव म्हणटा थंयसर अध्याय 2 वळयेक गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 थंयसर जेजूची माताय हजर आसली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सकट म्हणा थंयसर जेजूची माता ही मरी हजर आसली म्हणजे खंय हजर आसली थंयसर लग्न आसलें म्हणजे थंयसर एक कुटुंबा जिवीत आसा जावन आसलें थंयसर काजरी जोडें काजरी जिवीत सक्रामेंत जोडूंक तयार जाल्लें थंयसर मरी माय आसली मात न्ही थंयसर एक तात्वार येवचो आसलो तांकां दाकारोस उणो पडचो आसलो तसल्या जाग्यार मरी माय हजर जाता म्हणजे सगळ्या संवसारारी मोगाचें न्हू मरी माय खंयसर हजर जाता खंयसर तात्वार आसा खंयसर लोकांक देवाची गरज आसा देवान मध्यस्थीकी घेवची देवान येवन लोकांक कुमो करची गरज आसा थंयसर मोरी माय हजर जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वेलांकणी जावं दी आमच्या हय फातिमान जावं दी लुर्डसान जावं दी मेजुगोरी जावं दी ह्या थंयसर ग्वादलुपे जावं दी खंयसरी मोरी माय दिश्टी पडली थंयसर देवाच्या हाजरपणाची देवाच्या आशिर्वादांची गरज आसली आनी मोरी माय आमचे कश्ट बरें करून ती समजता ह्या दिसांनी एक जिविताची कुटुंबाची एक परिगत हांवें आयकली तांणी उलयता आसतना एक आवय तिका त्या काळान चेडवां भुरगीं जल्माली गांवांत हळ्ळेंत तिचो पती पियेतलो मात न्ही कोटमातारा सांगता शेजाऱ्यां सांगता दायजा गोत्रा सांगता पियेतल्या वेळार झगडें जालें आनी
त्या कुटुंबाच्यानीच बेबदे जावन एकामेका मान पडोन हिच्या घोवाक लगाड काडले. त्या गजाणा भुरगीं मालगणे एक 7 वर्सांचे आनी उपरांतली 3 वर्सांचे आनी 1 वर्साचे. त्या गजाणा चेडवां भुरग्यां हांगा काणयोन तिणें तो गांव सोडून कुळारा वचचें पडलें. आनी कुळारा गेल्ल्या वेळार ह्या व्हडल्या भुरग्याक 3-7 वर्साच्या भुरग्याक बारी बेजार जालें. आपलो गांव आपल्या भोंवडेचो जागो आनी इस्कल सोडून गेल्ल्याक ल्हानपणार तावनूच ताका आतां आवयचेर एक विशेश राग द्वेश अशें मोगान आसल्यार उरल्या भुरग्यांक कळोंकूच ना. 3 वर्साच्या आनी 1 वर्साच्या भुरग्यांक भोव कश्टांनी त्या भुरग्यांक तिणें ल्हान व्हड केलें. उपरांत बँगलोर वचून वावर करून तिणें ल्हान व्हड केलें. उपरांत गांव सोडून परगांव वचून थंयसर जोण हाण भुरग्यांक व्हड केलें. पूण मालगाड्या चेडवाक आवयचो मोगच नातलो. देखून ती आवय मागतली की म्हज्या धुवेक काजर जालें. उपरांत काजर जाल्ल्या वेळार म्हज्या धुवेक स्वाभावीक तरान बाळान जायचें. सिझेरियन गेल्यार ताका आवयचे कश्ट कळना. ताका स्वाभावीक तरान बाळान जायचें तेन्ना ताका आवयचे कश्ट कळटात अशें ती मागून आसली की. आनी उपरांत तिका त्या धुवेक काजर जाल्या उपरांत बाणटें जाता आसतना तिणें मागल्या बरी स्वाभावीक तरान बाणटें जायचें पडलो. मात न्ही बाणटें जातना जायती कश्ट जाली आनी मरता म्हूण जालें भुरगीं आनी आवय दोगांय. पूण कश्ट आनी बाळान जालें. उपरांत त्या बाळशा सांगाता न्ही जावन तिच्या धुवेक आवयचो मोग सोडलो. कित्याक आपणाक एका बाळशाक जल्म दितना कितले कश्ट आसात ते ताका समजलें. आनी तेन्ना आवयन जर तर तिचो पती म्हणजे आपणाचो बापूय तेय मर्डर जाताना जिवेश मारतना कुटुंबादारांनी कशें म्हजी आवय भुरग्यां खातीर ती जियेली. भुरग्यांक ल्हान व्हड करून कितले कश्ट काडले ते त्या मालगाड्या धुवेक कळ्ळें. उपरांत ते परतून परतून म्हणटाले की आतां मम्मी म्हाका तुजे कश्ट कळटात कित्याक हांव एक मम्मी हांव एक आवय जाल्या आनी कश्टांनी म्हज्या भुरग्याक बाळान जाल्या आनी त्या भुरग्याक हांव ल्हान व्हड करूंक कितले कश्ट आसा ते जाणा. मोरी माय मोगाचे न्हू आमच्या सोडवणे खातीर कितलेय कश्ट सोसूंक ती तयार जाता. जेजूच्या कुर्सा मुळे उबे रावता. 6 सोडवणदार जाता. आपल्या एकलोच पूत सगळो गांवचो लोक शहराचो आनी भोंवतणीचो लोक ताका पिसो म्हणटना ताका बेलजेबूल लागला देंवसार लागला म्हणटा आसतना हे सगळें ती आपल्या काळजान ते सुसून व्हरता. सगळें जगोवन दवरता. तिणें सुरवेर तावनूच देवाच्या कुशेक खालती मान घालून सांगलें आबळे हांव हांगा आसा तुजी साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. लोकाचो वांजेल अध्याय 1 वळ 30 आनी 8. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. मरियमायन 1 फावटी सांगू ना 2 फावटी सांगू ना 3 फावटी सांगू ना परतून परतून सांगलें. जिविताच्या अखेर पर्यंत सांगलें. आनी आतांय सरकारी तेच म्हणून आसा तेंच उतर म्हणून आसा आबळे हांगा हांव आसा म्हज्या सर्वेस्परा देवा. हांव तुजी साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी मरी माय मोगाचें न्हू देवाची खुशी करूंक विविध जाग्यार ती दिश्टी पडटा. विविध जाग्यार ती दिश्टी पडटा दर्शन दिता. आनी हांवें ह्या दिसांनी मरियमाय विशयांत वाचता आसतना इजिप्तांत मरियमाय दिश्टी पडलेल्या विशयांत हांवें चड आनी चड वाचलें आनी नियाळ केलो. कित्याक बॉम्बे आसतना आवर लेडी ऑफ इजिप्ट म्हण आसा तुमी आयकलां गी. इजिप्ताची मरियमाय म्हणून कालिना आसा ती फिरगस हे न्हय कोणी इजिप्ताची मायेची फिरगस ना. इजिप्तांत मरियमाय 1570 आनी 1 इसवेन न्ही सॉरी पळय ह्या गेल्या त्या शतमानाच्या 1968 परतून परतून ती दिश्टी पडली की परतून परतून थंयसर ती दिश्टी पडली. आनी थंयसर दिश्टी पडली कायरो जायतोन म्हणल्या लागीं 1968 तावन 1971 पर्यंत 3 वर्सां सोबार फावटी ती दिश्टी पडली. आनी ती एका इगर्जीच्या तोरीचेर ती एक क्रिप्टो इगर्ज ग्रीक ऑर्थोडॉक्स इगर्जी दिश्टी पडली. ती रोमन कॅथलिक्स न्ही ती इगर्ज तरी तांकां दिश्टी पडली. मात न्ही त्या नेवेच्या जायत्या मुस्लिमां त्या दळा थंयसर इजिप्तांत आतां जाल्यार मुस्लिम्सच आसा चडावत त्या मुस्लिमांक ती दिश्टी पडली. परतून परतून ती दिश्टी पडली. आनी ताका सगळां अजाप जालें. मरियमाय इगर्जेच्या तोरीच्या वयर तिवशिणेची चलचें आनी उपरांत तिणें दिंबयेर पडोन नमस्कार करचो आनी कोंताचो तेर्स करचो आनी आयलेल्या लोकांक सगळ्यांक आशिर्वाद घालचें. परतून परतून दिश्टी पडलें. लगभग 15 मिनटां एक फावटी
आणि 3 वर्सां ती तशी दिश्टी पडली. एकवटी थंयसर 2.5 लाख आसलो. कित्याक त्या दिसांनी थंयसर इजिप्तांत एक झूज चल्लें. 6 days वॉर म्हणटात, 6 दिसांचें झूज. विशेष कठीण त्या गांवांत दुबळीक आयली, तातवार आयलो, समस्या आयलो, जबार जावन मरण पावले. असल्या वेळार मोरी माय दिश्टी पडटा, तांचेर आशिर्वाद घालता आणि तेंच्या प्रेसिडेंट नाझर तो सयत तो दर्शन पळोवंक गेलो. तो सयत साक्ष दिता की आपणाक मोरी माय दिसली म्हणून. देखून तांणी शांतीचो संदेश दिलो त्या वेळाच्या प्रेसिडेंटान आनी झूज रावयलें. मोरी माय दिश्टी पडली कित्याक त्या लोकांक, त्या इजिप्ताच्या लोकांक देवाच्या शांती समाधानाची गरज आसली. मोरी माय दिश्टी पडली 1530 आनी 21 ग्वादालुपे म्हणल्यार मेक्सिकोन जुआंव डायगो. आनी जुआंव डायगोचे फेस्त आमी डिसेंबर म्हयन्यांत आमी करता. 9 तारखेर, 10 तारखेर आनी 11 तारखेर 3 दीस. एका दिसा उपरांत एका दिसा परतून जुआंव डायगोक दिश्टी पडली. त्या विशयान तुमी आयकलां जावंक बरो न्ही. ताका आमी म्हणटा आवर लेडी ऑफ ग्वादालुपे. सगळ्या संवसारांत मोगाचें नांव अधिक चड भक्तीक मरियमाच्या पुण्य क्षेत्रांक भेट दिता. हर एका वर्सा लोड्साक 6 मिलियन लोक म्हणजे 60 लाख लोक भेट दिता. जाल्यार ह्या ग्वादालुपे मेक्सिको म्हणल्या गांवाक थंयसर आसल्या पुण्यक्षेत्राक लगभग म्हळ्यार 2 करोड लोक भेट दिता. काय म्हणजे 20 मिलियन लोक, 20 मिलियन लोक हर एक वर्सा भेट दिता. थंयसर ग्वादालुपे म्हणल्या जाग्यार जुआंव डायगो थंयसर नवसो क्रिस्तांव तो 1520 इसवेच्या आसपास युरोपाचे मिशनरी याजक मेक्सिको गेले. थंयच्या लोकांक सवकास भवार्थो उजवाडतानी दिलो. सुरविल्या क्रिस्तांव मध्ये जुआंव डायगो म्हणलो एकलो आसलो. ताका विशेष भक्तीपण मिसाच्या बलिदानाचे सदांय तो मिसा वेतालो. वेता आसतना कुडो सोडोन देवन सबार मैलां पयण करताना इगर्जी वसाचें आसलें जाल्यार सदांय मिसाक वचून येवन आपल्या गाद्या बेसाचें काम करतलो. एक फावटी तो एका गुड्या वयर चडोन चलता आसतना मोरी माय ताका दिश्टी पडली आनी मोरी माय ताचे लागीं उलयली. ताका वर्तो संतोश जालो आनी ती म्हणाली आपण अवंकार मोरी ह्या जाग्यार एक कॉपेल ह्या एक इगर्ज बांदी जाय. तूं वचोन ह्या जाकांक सांग. तो वचोन पाद्रापांक सांगता, विकारांक सांगता आसतना विकार पातयना. तो म्हणटा मोरी माय तुका मात्र दिश्टी पडटा की म्हाका दिश्टी पडना कित्याक. आनी उपरांत तो म्हणालो ही गजबांची जबाबदारी म्हजी न्ही, बिस्पांची, देखून बिस्पा लागीं वच. ताका बारी बेजार जाता. तो पाटी येता आनी दुसऱ्या दिसा मोरी माय दिश्टी पडटा आसतना मोरी माय विचारता जुआंव डायगो तूं गेल्लो की पाद्रापा लागीं. तो म्हणटा हांव पाद्रापा लागीं गेल्लो. ताणें आतां बिस्पा लागीं वचून सांगलां. बिस्पा खंयच्या शहरांत आसा थंय कशें हांवें वचून सांगचें. बिस्प म्हाका पातयेत गी ना तूं वच म्हणटा. आनी तो परतून बिस्पा लागीं वता. बिस्पा लागीं वचून सांगता मोरी माय दिश्टी पडल्या त्या गुड्यार एक इगर्ज बांदी देखी. बिस्पी तशेंच म्हणटा तुका मात दिश्टी पडटा की म्हाका कित्याक दिश्टी पडना. आनी उपरांत बिस्प म्हणटा जर तर तुका दिश्टी पडत जाल्यार तिका एक गुर्तू, एक संकेत, एक साक्ष दिवंक सांग आनी म्हाका हाण दाखय. जर तर तूं एक साक्ष दिताय, एक गुर्तू दिताय सकट लोकां दिसच्या लोकांक सांगेत आनी उपरांत म्हाका खंडीत जावन थंयसर इगर्ज बांदूंक जायत्या जाणांचो पाठिंबो मेळटलो. पूण जुआंव डायगो पाटी येता बेजारायन. मोरी माय कसले गुर्तू दितली. तसलो गुर्तू पळयल्यार बिस्प पातयेत गी ना कोण ना म्हणून. दुसऱ्या दिसा तो त्या गुड्या वयल्यान वचोंक आशेना. ताचे बदला ताचो एकलो बापलो मरणांतीक पिडेन मरणाच्या तडीर आसलो. पाद्रापाक आपण आनी ताका सांतुस्कांव दिवन बापल्या सांगाता वेळ करचो सो म्हण चिंतून दुसऱ्याच गुड्या वयल्यान तो वेता. पूण मोरी माय त्या गुड्यारय ताका दिश्टी पडटा आनी त्या गुड्यार दिश्टी पडोन मोरी माय म्हणटा जुआंव डायगो आज कित्याक तूं येवनाय त्या वाटेन. तक्षण तो म्हणटा तुका कोत्ता आसता न्ही म्हजो बापलो मरच्या स्थितीर आसा ताजे लागीं हांवें वचाचें. मोरये मायेन सांगली उतरां मोगाच्या न्हू इतली एक वर्ती गी ती सगळ्या संवसारभर भोव नावाडतीक जाल्या. ते म्हणटा हांव तुजी आवय आसा न्ही गी, हांव तुजी आवय तुज्या सांगात आसा न्ही गी. आनी ती ताका म्हणटा तुजो बापलो आतांच बरो जातलो. आनी मोगाचें न्हू त्याच घडये ताचो बापलो मरणांतीक पिड्यांतलो बरो जालो आनी उपरांत बऱ्या भलायकेन तो वाचलो. तें उपरांत ताका कळ्ळें. आनी मोरी माय म्हणाली तूं आतां बिस्पा लागीं वच. तेन्ना तो म्हणालो बिस्पा लागीं वचत जाल्यार हांवें गुर्त व्हरी जाय, संकेत व्हरी जाय, कितें करचें. तुज्या भोंवतणी पळय म्हणटा मोरी माय.
तर भोंवतणी पळयत आसतना त्या दिसांनी त्या गुडे सगळे सुकोन गेल्ले, कांयच रूख झाडां फळ वस्तू फुलां कांय नातली, पूण त्या सगळ्या गुड्यार अपुरबायची फुलां त्या गांवांत नातल्यात असली सोबीत फुलां ताका दिसतात. आनी विशेष परंबळ आनी विशेष सभाय आसली. मरी माय म्हणटा ती सगळीं फुलां एकठांय कर आनी तुज्या शेल्यान घाल आनी व्हरून बिस्पा दी. जाता तितलीं फुलां तो शेल्यान घालता, बरें करून तो पोटली करता आनी व्हरून वेता बिस्पा दाखोव. पावल्या तक्षण बिस्त काय सारता, कसलोय गुर्त हाडलोय की पळय बिस्पानो मरये मायन थोडी फुलां दिल्या आनी तुका दिवंक म्हणून. तो शेलो उक्ते करता आसतना बिस्प विचमीत जावन एकाच पारा दिंबेर पडलो आनी हात वयर करून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागलो. जुवां म्हणटा अजाप जालें, कित्याक फुलां पळोवन बिस्प दिंबेर पडटा की म्हणून. बिस्प म्हणालो, जुवांव पळय तुजो शेलो रयताचो पोरनो उस्तुरांचो शेलो तो. गादे बेसाय करतल्या रयता लागीं कितले बरो शेलो आसत, मेळो शेलो पोरनो शेलो, पूण ते फुलां सोबीत सुंदर त्या गांवांत नातले तसलीं फुलां बिस्पा पळोवन अजाप पावलो. ताचे की चड ताच्या सगळ्या शेल्याचेर मरयमायेचे सगळे पिंतूर थंयसर सोडयलेलें भोव वापरबें. कंडी जावन एका रयतान एका साकोळेकारान कंचास पेंटांत तें तसलें पिंतूर सोडोवंक असाध्य. तें पळोवन बिस्प अजाप जाल्लो. आनी ते वस्तूर आनी ते पिंतूर आतां लगभग 400 वर्सां जालीं जाल्यार 1531 हें अजाप घडलें. आतां 450 वर्सांचे की चड जालीं, आतां 500 वर्सां जावंक जाय. तें पिंतूर वस्तूर तशेंच उरलां. विज्ञानी म्हणटा, सायंटिस्ट म्हणटात खंयचेय वस्तूर 50 वर्सां वयर उरना, कुंभ जाता, पिनोवन वेता. 500 वर्सां तें कुंभ जावना, या त्या पिंतुराची सबाय उणें जावना. मरयमायन असलें एक अजाप करून दाखयलें. बेसायब पातयेलो, उपरांत त्या जाग्यार येवन ताणें मागणें केलें आनी थंयसर कोपेल बांदलें आनी थंयसर तीं उतरां बरोवन गेलीं. हांव तुजी आवय तुज्या सांगाता आसा न्ही. एम आय नॉट युअर मदर हू इज ऑलवेज वीथ यू. मोरी माय मोगाचें नांव आमच्या सांगाता सदांच आसा. लुर्द सायबीन आमच्या सांगाता आसा. फ्रांसांत व्हड झुजां जावची आसलीं, लोक कश्टांत आसलो, भवार्थांत पयस गेल्लो. मोरी माय दिश्टी पडोन थंयसर बर्नादेताक म्हणटा, हांव कोसे साव, आय एम इमॅक्युलेट, हांव निश्कळंक गर्भी संभाव, हांव म्हज्या भुरग्यांक सांगाता आसा. मेक्सिकोंत मोगाचें नांव परतून परतून भुंयकांपडी जावन आसली. 3 भुंयकांपडी जाल्यो. सबार लोक मरण पावलो त्या काळार, त्या 16व्या शतमानांत. आनी लोक चिंतलो चवथें भुंयकांपडी जाल्यार सगळें मेक्सिको नाश जातलें. देखून त्या गांवचे पितीसपणां आसलें. आमच्या गांवांत आसल्या बरी बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, भुताची पुजा, बोंब्या पुजा आनी कितें बोल्मे इसारचें, माट मंत्रा करचें असलें. भुंयकांपडी जायनातल्या बरी अहंकारी सल्यांक ती बोंब्यांक मुर्त्यांक बली दितालीं. त्याच गुड्या लागसा. आतां मोरी माय थंयसर दिश्टी पडोन लोकांक सांगता, हांव ती अहंकार सगळ्या मनशाकुळाच्या सोडवे खातीर त्या कुर्सा म्हणी उबे रावून म्हज्या पुताकच हांवें त्या कुर्सार सॅक्रिफीस केला. त्या पुता थंय आसा तुमकां सोडवण म्हूण ती सांगता. आनी अशें त्या उपरांत थंयसर भुंयकांपडी जावना. सगळ्या गांवार शांती समाधान विस्तारली आनी मरयमाय थंय वर्ती अजापां विजमिता जाली. मरयमाय खंयसर दिश्टी पडटा मोगाच्यान थंय वर्ती अजापां विजमिता जाता. आतां हांगासर आयिल्ल्या तक्षण आमचो विकार म्हाका सांगूंक लागलो, ह्या मरयमायेच्या पूण शेतान कितलीं अजापां जाल्यां म्हूण. अक्रिस्तांवां मदें सयत तेन्ना म्हाका उडास आयलो. म्हज्या भावाक आनी एक भुरग्यांचे देडे नासतना 10-12 वर्सां जाल्लीं. आनी त्या वेळार म्हजो भाव आनी हुनी वेलांगणी गेल्ली तामिळनाडू दसच्या. थंयसर वचून मागणें केल्या उपरांत लगभग 15 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें लाभलें. परच्या आयताराच म्हाका एक काजरी जोडें मेळ्ळें. कोडयाळ वालेन्सिया रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर एका काजरी जोड्याक 18 वर्सां भुरगें नात. वेलांगणी मायेच्या मजतीन तांकां भुरगें मेळ्ळें म्हणटा. आज एकलो भाव, ताका आतां 40 आनी 8 वर्सां, ताचे पत्नीक 30 आनी 8 वर्सां. काजर जावन 14 वर्सां भुरग्यांचें देणें नातलें. डाक्टरान जावंक साध्य म्हणलें. मरयमाये ती देवान साध्य केलें. कित्याक मरयमायेक मोगाचें नांव आमचो मोग आसा. सर्वेस्पोर देव म्हणटा इजाया प्रवाच्या बुकांत, एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत गी, ती विसरत जाल्यार हांव तुमकां विसरोस. देव मोगाचें न्हू, आवय सारक्या मोगान आमचो मोग करता. देखून मरयमायेचे भक्तीपण आदारता आसतना मोगाचें न्हू आमी देवाक देगे दवरिना. बगार देवच मरयमाये द्वारे आवय सारकें काळीज आमकां उक्तें करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाच्या आवय सारकें काळीज मरयमाये द्वारे, सांता भक्तां द्वारे, आंज बडव्यां द्वारे देव आमच्या मुखार उक्तें करता.
मरियमेचे सांता भक्ताचे सेगूण आमी होगळशिताना मोगाचे नांव देवाकच होगळशिता हांव ते सेगूण तांकां दिल्ल्या पासून. यरम्या प्रवचनाच्या बुकान 31 अध्याय 3 ओळ सर्वेस्वर देव म्हणटा, सासणीक मोगान हांव तुमचो मोग करता. सासणीक मोगान देव मोगाचे नांव शाश्वत तरान आमचो मोग करता. ह्या संवसारान कितलेशे जण मोगाचे नांव आमकां मोग करतात म्हण दोगो दिता, पूण देव मरियमा द्वारे आमचो मोग करता. कित्याक हें सांगलें म्हळ्यार ह्याच दिसांनी एकलो तरणाटो निराश जालो, देदस्पर जालो, एकला तरणाट्या चलयेचो मोग कर ताणें लगभग 12 वर्सां जाल्लीं. तरणाट्या प्रायर्तान मोग केलो, काजर जावंक तयार जालो, जायते पयशे सयत परगांव वचोन जोड ताका दिले, पूण काजराच्या इल्ल्या म्हयन्या पयले ताणें ताच्या चलयेन ताका तिरस्कार केलो. निराश जाल्लो, देदस्पर जाल्लो, जुगात करूंक पळयलें, सोरो पिवंक पळयलें, पूण देवान ताका वाचयलें. अकरेक मरियमायेच्या भक्तीपणांत तो वाचलो. आज तो म्हणटा, मरियमायेक म्हजे आध्यात्मीक पतीन कर हांवें घेतल्या. म्हज्या काळजांत ती आसा. न्हीद वयताना तिचो उडास करता, सकाळीं हांव तिचो उडास करता. मरियमाय सांगता म्हाका नवें जिवीत मेळ्ळां. ताणें सोरो सोडला, वायट सवयो सोडल्यात आनी ताजें निरासपणी सोडलां, जुगात करची आशाय सोडल्या. तो म्हणटा, मरियमाये द्वारे आज एक हांव नवें जिवीत जियेता. समी जेजू मोगाचें न्हू ताच्या मोगाच्या आवयक आमकां दिता. घे ही तुजी आवय. आनी जेजूक आमी म्हणया, जेजू तुज्या आवयक आमकां आमची आवय करून दिल्याय. हांव मरियमायेक म्हजी आवय करून घेता, म्हजी सांगातीन करून घेता. सदांच मरियमाये सांगाता हांव जियेता. कोंताचो तेर्स कर, लदीन कर मरियमायेचें भक्तीपण आता. मरियमाये सांगता, जेजू तुवें सांगलें आयकून तुजे बरीच तुज्या वाटेन तुजो पाटलावदार जावन जियोंक हांव आशेता. जेजू म्हाका आपोड आनी म्हाका गूण कर, आपोड आनी म्हाका बरें कर. म्हज्या सर गरजांनी तूं पाव. हें गीत गायता आसतना मरियमाये ती, जेजू तुमकां आपडटलो आनी जेजू तुमकां बरें करतलो. आपोड जेजू म्हाका आपोड. हांव मोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी म्हजी पिडा शिडा तूं निवार. आज पिडेस्त दीस सगळ्या संवसारभर, द डे ऑफ द सीक. जायती पिडा शिडा आमच्या मदें आसा. आमचें तें आसा, आमच्या सेसामारा, आमच्या फिरगजकारांत तें समुदायांत आसा. क्रिस्तांव भाव भयणी तीं दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक तीं आसा. जेजू तांकां गूण करूंक आशेता, मरियमाय तांकां गूण करूंक आशेता. देखून आमी म्हणया, आपोड जेजू आमकां आपोड आनी आमकां गूण कर. जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपोड जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आमी सर उबे रावया. पळय सक्रामेंतांत जेजू खरोच हजर आसा. ताच्या लागीं आमी म्हणया, त्या पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपडलें, तस्तल्ल्याक तुवें बरें केलें. भावार्थान आज हांव तुका आपडटां. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपडलें, कश्टालेक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या आपडटां, पांयां तळा तुज्या सरपडटां. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपडलें, कश्टालेक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या आपडटां, पांयां तळा तुज्या सरपडटां. दोनी हात वयर कर म्हणया, सोमिया जेजू तळ्याक म्हज्या कांती. दर्या जेजू मागण्या गुमान तूं
जर जिणेन मोजा सोमिया सदाच वाढो दे कृपेची जर जिणेन मोजा सोमिया सदाच वाढो दे आपण जेजू आपूण जेजू म्हाका आपूण अमोलिक त्या रक्तान अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं पेला गुण कर जेजू जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवा दोन्ही हात काळजाचे दोन मागा जेजू म्हाका आपूण अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं पेला गुण कर जेजू जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवा हालेलुया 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 हर गान सुगुया आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दोर या मगाच्या डोळे आम्ही दांपया चांद बार न देता सोबीर साक कसे साव साहेबिणीचे दर्शन झाले कसे साव साहेबिणीन तिका पडल्या माथ्यात हावन पांयापर्यंत कुसोन वसजे असली तिची कूड आजून लगभग 150 वर्सांत हांव कुसान आसतना उरल्या मोरये मायेन तिका आपल्या आणि त्याच लोट सांत असल्या त्या तळ्यांत बुडली कितलेशे जाणां कॅन्सर पिडेतान कष्ट गुण जाल्यान HIV पिडेतान गुण जाल्यान मरणांतीक पिडेंतली गुण जाल्यान आर्थरायटीस पिडेतान गुण जाल्यान ऍसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पायल्स लिव्हर फेलियर पॅन्क्रियाटिक समस्या पाठीच्या कण्याची दूख भुजांची दूख गुण जाल्या मानसिक पिडा गुण जाल्या विविध तरांच्या उस्मडीच्या पिडेतान लंग्साच्या पिडेतान किडनी फेलियर तावन गुण जाल्यान रक्ताच्या कॅन्सरातान गुण जाल्यान मोरी माय तुमकां गुण करूंक आशेता हर एकल्या गुण करूंक आशेता जेजू तुज्या मायेंत म्हाका गुण कर जेजू तुज्या मायेंत म्हाका नव्यान रचन कर मोरी माय आशीर्वाद घालता तुमच्या कुटुंबाचेर भावार्थान पातया तुमच्या भुरग्यांचेर दाव्याची परीक्षा बरोवच्या भुरग्यांचेर SSLC परीक्षा बरयतात बोर्ड एग्जाम PUC ची परीक्षा बरयतात त्या भुरग्यांचेर मोरी माय आशीर्वाद घाल आमच्या फिरगसच्या सर भुरग्यांचेर आमच्या देशच्या भुरग्यांचेर आमच्या धर्माच्या आणि इतर धर्माचो लोक सहित हांगासर येता माये तुजेर पातयेणीन त्या सर भुरग्यांचेर बोर्ड एग्जाम बरोवच्या हर एका भुरग्यांचेर हर एक सेमिस्टर एग्जाम हर एक ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD विविध तरांचे शिकप शिकतात जे कोण पासपोर्ट रिन्यू करूंक आशेतात नवो पासपोर्ट करूंक आशेतात विजा करूंक आशेतात परगांव वचूंक आशेतात थंयसर परमनंट विजा परमनंट रेसिडेन्सी आशेतात तांचे समेस्त तांचेर आशीर्वाद घाल मये तुज्या पुता लागीं माग मये काम नातल्या पासून सैरीक जायनातल्या पासून माग मये भुरग्याचे देणे नातल्या पासून माग मये झगडे असल्या गोवा बैलां खातीर माग तांच्या मध्ये परतून माया मोग एकवट येवच्या खातीर आमच्या फिरगेचेन कोणेच वेगळा साथ जोडून नसो गोवा बैलांनी जे देवान जोडिला मनशान केदेंच मोडी नये मरणांतीक पिडेन कस्तात आमच्या फिरगेचेन हार मारलेली आसात प्रायज जावन दोपरागंटी अस्कस जावन सोलोंक जायनातली आसात पेंचड दुखीन कश्टातली आसात भुरग्यांचे देणे नासतना कश्टातली आसात फायब्रॉइड्स PCOD आणि ते रक्तस्रावाच्या समस्यावरी कश्टातली आसात माये तांकां बरें कर तुमी जेजू तुज्या माये ते सगळ्यांक आमकां बरें कर व्यापार वहिवाटांत लॉस रीण नश्ट अनुभव कर निराश जाल्ली आसा तांचो व्यापार वहिवाट बऱ्या तरान जावन दी आमच्या फिरगेचेन बरी कृषी जावन दी आमच्या माडयेर बरें फोपाळ जावन दी आमच्या माडार बरें नाल्ल जावन दी बरी कृषी जावन दी बरें बेळें जावन दी वाहनां कोणाक आसा ती वाहनां सगळीं सुरक्षीत आसून दी आमच्या भुरग्यांचो फुडार नंदन जावन दी आडवटेन गेल्ले आसात बेबदेपणाक ड्रग्साक वायट सवयांक व्यभिचाराक अनिश्कळपणा पसडेपणा सांपडलेले आसात सोरूंक लुटूंक आणि वायट सवयांक वळख जाल्ले आसा समी मरिये माये तुज्या पुता जेजू लागीं मागून आमच्या फिरगेचेन हर एकल्यांक समिया जेजूच्या आशिर्वादां फावो कर आमी दिंबेर पडया हे देवाडा सक्रामेंता म्हणले गीत गावन समियाचे आशिर्वाद आमी जाणून घेवया नामान करूया पूर्विल्या त्या
sani sutiza odvi mai masa tasasa ekastalyam versita tukadokam ca spiritam samasami navarta. प्रार्थूया. ये देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचं उघडास तुवें आमकां सोडलाय. या पवित्र मिस्तेरांक आमी फावो तो मान करता आसतना तुझे दुवे मरये मायेती आमकां बरी भलायकी सावध आनी भक्तीपणांत आमकां वाडावळ फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. उभे राहूया. संतोषान सोम्या मंदिरात जमल्या गीता गाऊन मधुर तुका हसिता आमचे तुवे ओतुल्या सरदेण्यापासून अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा मेजूंक शक्य नाव तुझे भुता जालाय सोम्या आमचे थंय भुता ठाकूत आमचेर वर्ती दाखयल्या मोगन तुझ्या एक आमकां केल्या संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गाऊन मधुर तुका हसिता आमचे तुवे ओतुल्या सरदेण्यापासून अर्गा भेटयता दिनवाशी कळजा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त थंय अधिक मोगाचनो लोर्द सायबिणीचे फेस्त करूंक आमी व्हडा संतोषान आनी उल्हासान सांगाता मेळ्ळ्या. वेलांकणी मायेक समर्पण दिल्ल्या ह्या देव तेंपलांत ह्या वेलांकणी मायेच्या पूर्ण शेतांत लोर्द सायबिणीचे फेस्त आमी करता. 1850 आनी 8 इसवेंत मोरी माय दिश्टी पडली. ह्या फेब्रुवारीच्या 11 तारखेर त्या सांत बेर्नादेताक आनी जेन्ना ती दिश्टी पडली तेणें म्हळें हांव ती कोसे साव हांव ती कातावीण गर्भी सांबाव. आय एम दी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. आनी त्या जाग्यार मोरी माय बेर्नादेताक माती इल्ली देगे करूंक सांगता उस्तूंक सांगता. उस्तीत आसतना एक झर पडली आनी ती झर त्या दिसा सावन आज पर्यंत वळोन आसा आनी थंयसर एक तळें आसा केलां. जायतो लोक वेता आनी आज एक ह्या जागी म्हाका मेळ्ळो थंयसर गेल्लो तो म्हणटा त्या तळ्यांत देंवल्लीं कितलींशीं जाणां बरीं जाल्यात म्हणून ना. आतां लगभग 150 वर्सां तावन सगळ्या संवसाराचो अदीक सडीत लोक थंयसर वेता पिडेस्त बरें जाता. पिडेस्ता थंय आसा एक विशेश आशा आपणाची पिडा गूण जायची आपणाचे कश्ट हळू जायचे ह्या पिडेंतले आपणाक सुटका जायची. देखून आज आमी पिडेस्तांचो दीस सावन आचरण करता. सगळ्या संवसारार इट इज इंटरनॅशनल डे ऑफ द सीक. पिडेस्त आशेता तर आमी मागचें पिडेस्तांनी बरें जायचें म्हणून आनी मरयेमा एक आशा आसा पिडेस्तांनी बरें जायचें म्हणून ती सगळ्या संवसारात दिश्टी पडल्या आनी थंयसर पिडा गूण जाता वेलांगणीन तरी. आनी ह्या पवित्र जाग्यार सयत जायते जाणांची पिडा गूण जाल्या मागलेली त्या सावा मेळ्ळ्यांत. तर आज आमी विशेश तरान
देवाक अर्घ आनी हुबलाप दिवंक जाय. मोरये मायेक जेजूच्या आवयक आमची आवयक जेजून दिल्ल्या पासत देखून सर पिडेस्तां खातीर व्हडा भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता आसतना त्या पिडेस्तांच्या सेवेक जो कोण आपणाक समर्पण दिता त्या याजाक त्या दागतेरांक त्या नर्सांक आनी विविध वखदां सोदून काडटात ते सगळ्या विज्ञानीक देवाक समर्पण दिवया. साहित्य पिडेक आयच्या संवसारार ही वखद ना त्या तसल्या पिडेक ही बेगीनच वखद सोदून काडून साध्य जावं दी. आनी कोरोना तसल्या मरणांतीक पिडे वेळार जायत्या डाक्टरांनी नर्सांनी समाजसेवकांनी आपलो जीव सयत रिस्केर घालून पिडेस्तांची सेवा केल्या. देखून आमी पिडेस्तांची सेवा करूंक आनी पिडेस्तांचे कश्ट हळू करूंक उदारपणान मुखार सरासें आनी आमच्या कुटुंबांत असल्या पिडेस्तांची बरी सेवा करीशें आमकां मोरी मायस देवालाची वर्ती करपा जोड दिवन दी म्हणून आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची अस्कत काय आमची सुखी आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा तू सरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडा. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काटा. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे. तिच्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू निष्ठा एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा अगणित काकुळतीच्या बापा आमच्या अस्कत कायेन तुजो आधार आनी आसरो जोडूंक आमी अत्रेकता. पातका खता विणे गरबी सांबावलेले तुझ्या पुताचे मायेची विनवणी कणवळेन मानून घे आनी आमकां सर पिडे शिडेंतली राखून कोडी आत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण विश्वासान आमी मागता. आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतल्या वाचा. जेरुसलेमा सवय संतोष बरी इसाया तिजो मोग कट्टेल्या सगळ्यानं तिजे पासत उल्हास करा. तिजे पासत दुरुदान करतेल्या समेस्तान
संतोष बरी जाया तिचे सवय संतोष बरी जाया बुजवण दितेली तिची स्थानां चिवण दादोशी जाया तिच्या भरलेल्या हृदयांतल्या आनंदान पियेया कित्या सरेस्पर अशें म्हणटा एके नेम परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी भरोवन होमता त्या वळा बरी राष्ट्राची संपत्ती तिच्या बाळाक हांडयेर बसोवन व्हरतेले आनी उस्क्यार खळयतले जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो जेरुसलेमान तुमकां बुजोवन मेळटले तुमी हे देखतेल्यात आनी तुमचें काळी संतोसतलें तुमची कुडी ताना बरी फुलतल्यो सरेस्परसो हात ताज्या सेवकाक उगडाप जातलो पूण ताज्या दुस्पणाक ताजो क्रोध देवाचें उतर हें देवाचे उडकार नीतिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां नीतिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां तुझें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सो ताचेर विश्वास दवर तोच तें सोलोन व्हरतलो तो तुजें बरेपण फांताच्या उजवाडा परी तुजें नितिवंतपण दोनपारांच्या वता बरी परजळशें करतलो नितिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां नितिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां ताच्या जिबेर आसा फकस आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र ताच्या काळजांत आसता तो केदीस निसोन पडना नितिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां नितिवंताच्या तोंडांत घोळता जानवायेची बुत्रां हालेलुया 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 तुजी उतरां सोम्या जावन आसा सता वरवीं तूं आमकां पवित कर हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून सुवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या सिसांक लग्नाचो आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेजूची आवय तांकां सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तवळ तांचे आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता करा जुदेवांचे दस्तुरच्या प्रमाणे एकांत 2-3 कळशे सोबचे तसले पात्रांचे 6 मांडे थंय दवरले जेजून साकराक सांगलें त्या मांद्यांनी उदक भरा आनी ताणें ते कांत पर्यंत भरले ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतून थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा ताणें व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें उदक उसपून वेल्ल्या साकराक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें हरितांक आपल्या आपूण ताचे लागीं म्हणलें कोण जाल्यार उंच वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादुशी पिल्ल्या उपरांत सोमाऱ्यांक दिता
पूण तुवें उंच वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरला. हे आपले पयले आश्चर्य जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केले आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे सीस ताका सतमनूंक लागले. देवाचे उतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. अंकणी माये ते म्हणजे आमच्या लुर्द साहेबिणी ते भोव मोगाचें नांव. कालच्या सांजेर म्हाका एक विशेष फोन कॉल आयले आनी त्या व्यक्तीन फोन केल्ल्यान ताचें नांव हांव सांगना. तांच्या फिरगजीन ती लुर्द साहेबिणीचें फेस्त आसा आनी ताका पयलें वाचप वाचूंक दिल्लें. आज तुमी आयकल्लें पयलें वाचप. बरें करून आयकलें न्ही तुमी. इजाया प्रवादच्या बुकांत 60 आनी 6 अध्यायांत 11व्या वळींत तो म्हणालो म्हाका वाचूंक सांगलां पूण म्हाका वाचूंक इल्लें बरें लागना. तें उतरां बदलूंक जातात गी म्हणालो. हांवें म्हळें कितें थंयसर बरयलां वाचून सांग. तो म्हणालो बुजवण दितेल्या तिच्या स्थाना तावन पियोन तुमी ददोशी जाया. भरलेल्या तिच्या हृदयांतलें पियोन तुमी संतोष बरी जाया. हें कशें हांवें वाचचें म्हणालो. हांवें म्हळें सर्वेस्पर देव एका आवय सारक्या मोगान आमच्या लागीं उलयता. ताच्या बुजवणेच्या स्थानांत तावन आमी पियेसे म्हणजे मोरी माय आमकां बुजयता. तिच्या भरलेल्या हृदयांत तावन आमी पियेसे आनी आमी भावार्थान कुशाल बरी जायचे. आनी आयचो संवसार जर तर बुजवण नासतना राग हगे फारीकपण झगडें झूज करनासता जाल्यार मोरये माये लागीं येवंक तयार ना. आयचो संवसार दादोशी ना सवस्तकाय ना निरासला देदेस्पर जाल्यार आयचे मनशाकोळ मोरये माये ते येवंक तयार ना. सर्वेस्पर देव मोरये माये ते आमकां दर्शनां दिता जाल्यार आमच्या मनशाकुळाच्या बाच्यावे खातीर आनी मनशाकुळाच्या उदरगते खातीर जावन आसा. लोद सायबीण दिश्टी पडली थंयसर लोड्स म्हणल्या गांवांत तर जायत्या जाग्यार ती दिश्टी पडली. मॅजिगोर्जीन दिश्टी पडल्या विशयान ती हांवें तुमकां सांगलें. इजिप्तान दिश्टी पडल्या विशयान सांगलें. आतां आमी नियाळकरयान थंयसर फातिमा ती दिश्टी पडली. हर एक फावटीन दिश्टी पडटना एक निर्दिश्ट विशेष उद्देशा खातीर शेवटा खातीर ती दिश्टी पडटा. 1917 इस्वेन मेयाच्या 13 तारखेतान ऑक्टोबराच्या 13 तारखे पर्यंत परतून थंयसर ती दिश्टी पडटा. त्या तरणाट्यांक थंय ल्हान भुरग्यांक जसिंता फ्रांसीस आनी लुसी त्या भुरग्यांक ती परतून गुड्यार दिश्टी पडटा. दिश्टी पडटा आसतना तिच्या हातांत कोंत आसा. 30 कोंताचो तेर्स करता आनी भुरग्यांक कोंताचो तेर्स करूंक आनी तांच्या कुटुंबाक आनी सगळ्यांक सांगूंक पातक रडोवंक जिणी बदलूंक आनी कोंताचो तेर्स करून सगळ्या मनशाकुळा खातीर मागोवंक पातकी संवसारान समियाती सोडवण जोडच्या खातीर आनी विशेश जावन त्या काळार आसले रशियाक कन्वर्टर जावच्या खातीर तिच्या त्या खातावेण काळजाक रशियाक समर्पण दिवंक त्या दाडा आसले USSR वय ताका समर्पण दिवंक ती उलो दिता जाल्यार मनशाकुळ तें आयकना. पूण त्या वेळार पयलें महाझूज चलोन आसलें 1914 इस्वेतावन 18 इस्वे पर्यंत 1914 to 18 17व्या इस्वेन मरी माय दिश्टी पडली तर लोकांनी त्या दिसांनी विशेश तरान कोंताचो तेज केल्ल्यान जावंक प्रो देवा खरकां पयलें महाझूज अंत जालें. लोकांक इल्ली तरी शांती समाधान मेळ्ळी पूण तिणें दिल्ले ते गूट तिणें दिल्ले ते संदेश सगळ्यांनी ह्या पवी सभेन सयत मानून घेवनात. पूण उपरांत जुवांव पावल दुसऱ्यान 1980 इस्वेच्या आसपास ते संदेश स्विकार केले आनी रशियाक मरयेच्या खातावेन काळजाक समर्पण दिलें. ताजे उपरांत आमी पळयता केदे व्हडली बदलावण. रशियान सबार कडेन तांणी जायतीं झुजांची हातेरां वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन तांणी जमो करून दवरली. अमेरिका सांगता हेर राष्ट्रां सांगता झूज करूंक आनी अशें सगळ्या संवसाराचें तिसरें महाझूज जातें आसलें. संवसारच जायत्या तरान नश्ट जातालो. जायते लोक मरता आसलो. देवाची ती मांडावळ जायते कडेन खंयसर तांणी झुजाची हातेरां एकठांय करून दवरलीं. थंयसर स्ट्रॅटेजीक बॉम्ब ब्लास्ट जाले. लागभग 4 आनी 3 वंटे तांची सगळीं झुजाची हातेरां नाश जालीं.
देखून USSR त्या वेळाचे संयुक्त रशिया ते भोव अस्कस जावन आयले देखून 1991 आसपास 1991 मिखायल गोर्बाचोव थंयसर प्रेसिडेंट जावन आसलो ताचो अध्यक्ष जावन आसलो ताणें रशियाक ताणें विभाजीत केलें म्हणजे रशियाचे सगळे राष्ट्र विंगड जाले मागीर रशिया मात्र एक महान उरलेले ल्हान राष्ट्र तांचे तावन मेकळे जाले युक्रेन ही तातूंत पयलीं एक वांटो जावन आसलो देखून आतां थंयसर झूज चलता कितेंय जावन तिसरें महाझूज उरलें आमकांय जावचो नश्ट आनी जायत्या लोकांनी मोर्चे आसले वाचयलें मोरी माय दिश्टी पडटा तर आमकां बाचाव करच्या खातीर आमकां गूण करच्या खातीर आमकां जेजू लागीं हाडच्या खातीर मोरी माय वावरता काना नगरी लग्न जालें तर थंयसर आसलो तातवार मोरये मायेन पळयलो देखून जो आवांजेलिस्ट मोरये मायेक थंयसर परिचय दिता आसतना तो थंयसर बरयता दुसऱ्या अध्यायांत पयल्या वळीर जॉन चॅप्टर 2:1 थंयसर जेसूची आवय मोरी हाजर आसली आनी ती थंयसर जाल्लो तातवार बरें गमन दिवन पळयता मात न्ही ती सेवाकांक आपयता मोगाच्या मोरी माय म्हाका तुका आपयता मात न्ही आमकां जेजू सरशी धाडटा आनी म्हणटा तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा देखून मोगाच्या कोणतासो तेर्स कितले आमकां म्हत्वाचो आमकां गरजेचो आजकाल आमची जायतीं तरणाटी मोगाच्या बावाडटा तावन पयसरल्यांत त्या तरणाट्या प्रायर सारकें शिकनात या शिकल्यार शिकपा सांगता वायट सावय अंकी बली जातात लेका व्हरतें मोबायल या लेका व्हरतें कितें पोर्नोग्राफी मास्टरबेशन ह्या तांचे इतल्या वायट करण्यो ह्या उपरांत काजर जायना जावचें काजर जाल्या उपरांत एकामेकाक सांगता जी नासतना वेगळासार जावचें ह्या जायत्या तरांचे वायटाक बली जाता जाल्यार जायते पयशे करतात पूण आवय बापायक पळयनात कोणाक कुमक करनात ह्या गरजेवंतां भावनांत तर तांचे ती मोरये मायेचें भक्तीपण उणें जालां तशें रशियाक मोरयेच्या खातावेन काळजा समर्पिल्ल्या बरी मोगाच्यान आमी हर एकल्यांनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संध्याक मोरयेच्या खातावेन काळजाक समर्पण दिवची गरज आसा देखून कोणतासो तेर्स गरज आसा आमच्या दैवीक रेतीर मंदिरांत ह्या वर्साची पयली रेतेरीस आमी मेरियन सेनेकल जावन दवरली जायते याजक जायते धार्मीक भयण्यो आनी जायते लोक सगळ्या भारत देशांतावन येवन थंयसर सांगाता रेतेर केली जावन आसा मेरियन सेनेकल आनी त्या वेळार तांणी निर्धार घेतलो जावन आसा त्या सेनेकलांत आसले आनी हर एका दिसा 20 कण तेरसांव थंयसर एक संतोष मात्र मिस्तर घेतल्या 5 कण तेर्स आसा उजवाडाचे मिस्तर आनी 5 कण दुखीचे मिस्तर आनी 5 कण आनी आनंदाचे मिस्तर आनी 5 कण 20 कण तेर्स सदां हांवें सांगूंक दैविकाचो तेर्स सकाळीं आनी सांजेर सांगूंक आनी अशें आमच्या कुटुंबांक आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक मोरये मायेच्या खातावेन काळजाक समर्पण दिवची गरज आसा आनी मोरी माय आमकां जेजू लागीं व्हरता आनी म्हणटा तो कितें सांगता तें तुमी करा कोंताच्या तेर्साद्वारे जेजूक लागीं सरता आसतना जेजू आमचे लागीं उलयता देवाचें उतर आमचे लागीं उलयता आनी तें देवाचें उतर आमकां नितळ करता सवर नितळ केल्ल्या फांट्या बरी आमी जाता उच्च तसलें फळ आमी दिता जेजून त्या सेवकांक म्हळें थंयसर आसात ते मांडे ते कांट पर्यंत भरात म्हणजे थंयसर शुद्धाचाराचे पवित्र करचे मांडे आसले पूण तातूंत उदक नासलें उदक ना जाल्यार शुद्ध कशें जावचें आमी शुद्ध जावची गरज आसा आमच्या जिवितांत शुद्धाचाराचे पवित्र करचे संगती भरोवन उमतच्या मापान आमी आसा जाय मोरी माय आमकां परतून परतून शुद्ध नितळ करून जेजू लागीं सरोंक आमकां ती कुमक करता आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत वय आमी शुद्ध पवित्र जाता तेन्ना दाका रोस भरोवन उमतो संवसार आसा जाता म्हणजे देवाची आशिर्वादां पवित्रपण पवित्र आत्म्याची फळां भरोवन उमतोच्या मापान आमच्या जिवितांत आसा जाता अशें आमी देवाक महिमा दिवंक आमी शकता पण आयच्या संवसारांत म्हाका न्हू आमकां मोरये मायेच्या भक्तीपणांतान भंयस भरोवंक हर संगती वावर नासात तशें उगडापणाच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा त्या 12व्या अध्यायांत त्या स्त्रियेचेर आनी तिच्या पुताचेर आनी तिच्या भक्तांचेर देवसार सैतान उसांबळ जालो आनी त्याच रितीन देवसार सैतान उसांबळ जाता आसतना आमकां देवसार सैतान आमकां म्हणटा मोरये मायेचें भक्तीपण आमकां कित्याक मोरये मायेक जेजूनच मान दिवना जमी जेजूनच मोरये मायेक स्त्रिये म्हण आपयलें पूण जर तर आमी चिंताव तर मोरये मायेक स्त्रिये म्हण आपयल्यान जेजून मोरयेक अवमर्याद केली म्हण चिंताव तर म्हाका ती एक देवनिंदा जावन आसा कित्याक म्हणटा म्हळ्यार जेजून मोरयेक स्त्रिये म्हण आपयलें कित्याक स्त्रिये म्हणटा आसतना
मोरयेमायेक सुमी जेजू पोरण्या तेस्तामेंतान देवानंच आदाव आनी येवेक प्रवाद करून सांगले त्या स्त्री एक सरी केली. उत्पत्ती बुकांत अध्याय 3 वळ 15 हांव स्त्रियेमध्ये आणि त्या सैतानाच्या संततीमध्ये दुस्मान काय घालतलो आणि ती त्या सैतानाच्या मस्तकाक चेंचतेली आणि मोरी माई जावन आसा ती स्त्री देवसरा सैतानाक तिने संपूर्ण तरान तिच्या पांयान तळा घाल मस्तिले आणि ती खतावीण गर्भी सांभाळ जावन आसा. लूड सांत तेंच उतर ती सांगता हांवच खतावीण गर्भी सांभाळ. देवान दिलें तें आपण तिने स्वीकार केलें. आबळे हांव सोम्याची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. एक फावटी तिने सांगलें मात न्ही जिविताच्या अखेर पर्यंत ती देवान दिलें तें आपणे तीर सांबाळून देवाच्या खुशेक तिने खालती मान घाली देखून देवान आमकां आमची आवय करून तिका दिला. तिचे भक्तीपण आमी आदारतना आमी चड आनी चड देवाक मान महिमा दिता आनी देवाक चड आनी चड लागीं सरता. त्याच लूर्द सायबिणेची वेलांकडी मायेती सर्वेस्पर देव आम्हा समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी. विशेष जावन ह्या पुण्या क्षेत्राचेर तेवशिलान बसां वाहनां येतात वेतात कितलेशीं तांचो सर धर्माचो लोक आसा. थोडी वयता बसार पैन करतना एक घडी हांगासर पळयत आसतना मोरयेमायेची दयाळ मोवाळ काकुतीची दिस्त तांचेर वेता. बुजवण्याच्या तिच्या स्थानांत तावन ती ददोशी जावं दी. बरो न्हू ओमतोच्या तिच्या हृदयांत तावन देवाची कृपा ती पिवन तांकां ही समयाची सडवण लाभोवन दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. आणि बाईन बापा तू स्वीकार कर माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुझी उतरां आयको कुर्बेस्त आमकां कर तुझी कुशी पाळून कुर्बेन आमकां भर पेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर मोरयेचे आदार घेवन धैर्यान आमकां भर. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सरगरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर म्हणून घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताचे आवयसो लोस सायबिणेचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हण नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती भारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका आदीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. लोर्द सायबीण नित्यांकारी मरयेक आमी मान करतना एका स्थळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता तर आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्वर सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय
सर्गी तुका जय जय हो सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक काराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जीवनपणासोबर सुदारण मेल्या ते आमच्या भाऊ बहिणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे मये संगती बगेवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय पिडेस्तांक बरी चिकित्सा मेळजय तांची सेवा बऱ्या तरान जायजय सगळ्या मनशाकुळान पिडेस्तांच्या सेवेक आपणाक समर्पण दिजय देखून व्हडा भक्तीपणान आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां तुजे कुशा प्रमाणे शांती आनी एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी समाधान सदांच काल तुमचे सवे आसो माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां
देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आम्ही सर्व सुभागी. समया तुमचे म्हाका पवना उतरान म्हाका लेखी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आणि रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಡಿ 85 ಡಿ 85. सर्गीच्या बोंड्या जीवदातारा ये काळजांत सर्गी राया खलत्या बोळ्या देवकुवरा बिडार करा आमच्या काळजांतन्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्व आमच्या मोगान सोडवंदारा आमच्या सौम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्व आमच्या मोगाळ सोडवंदारा तुका स्मोडू आमकां दिला आमच्या आत्म्याचे पोषण जाला आमकां स्मोडू सक्तीन भरताय मोगान जीव काम काम आपयता आमच्या सौम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्व आमच्या मोगाळ सोडवंदारा आमच्या सौम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्व आमच्या मोगाळ सोडवंदारा प्रार्थोय कणवळ्या बापा भाग्यवंत ओंकार मरयेक लोस साहेबीणेक आमी आजमान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान ददोशी केल्याय देखून आमी संतोष बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आमी उलो मारता त्याच ओंकारमयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फाव जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी साखरी करूंक पिडेस्ताच्या सेवेक आमकां समर्पण दिवंक आनी एकामेकाच्या गरजान पावोवंक आमकां फावो कर तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप
आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाची ओढो. हे भोव नितळी अहंकारी भोव बगेवो अंतरिंदादीन येजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससणताव तुका विंचून काढली. देवपुता तू गर्भी समोवचे वेळी आणि तुझ्या निर्मळ कुशी 9 महिने ताका वोवचे वेळी तुका बगले अधिक वर्ते आनंदाचो उगडास करूं तू म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्णेन तो सणान परत्यान तुका दी वा तो आनीक चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकता. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माई तुझ्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्या तुवें बसयलाय तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाठय. तुज्या देवपुताच्या अपरिमीत काकुळतेचेर पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हणल्या बसवण्याचेर भरोसो आनी तुज्या बळवून ससायाच्या आदारार वंदोन भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परतता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनंती कर. देवाची बगेवन खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर न्हय तर म्हाका ती गरजेचे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नव्यानांत हांव तुजे लागीं परतून मागता. आमी दोळे धांपून भक्तीपणान आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबाच्या गरजां बसत मागया. आमच्या फिरगजेंदांनी आमकां बोवारियाच्या SSLC भुरग्यां बसत बोर्ड एग्जाम बरयतात PUC भुरग्यां बसत विद्यार्थी बसत बोर्ड एग्जाम बरयतात आनी परिक्षा शिक्षा सर भुरग्यांक बरें करून बरोवन बरें मार्क्स काडून बरें उत्तीर्ण जावन बरें फुडार आसा करूंक मागया. आमच्या भुरग्याचेर सैरीक आशिल्ल्या हरी एकल्या तरणाट्याक बरी सैरीक जावं काजर जावंक तिरस्कार करतल्यांनी काजर जावंक कुटुंबाची जिवीत जियोवंक मुखार सरोंक देवपणे आमच्या भुरग्याचेर चड आनी चड फुलोवंक ह्या जाग जावन देवाची सुवार्ता परगट करूंक मुखार येवं. भाव बायलांनी माया मोगान आनी एकवटान रावोंक आनी पवित्रपणी देगी बरीत कुटुंबा जिवीत जियोवंक आपल्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान मरियमायन जेजू बाळका प्रायन आनी जाणवायन वागयल्या बरी वागोवंक हर एका कुटुंबांत पिडेस्तांची सेवा जावंक आमच्या भुरग्याच्या हर एका पिडेस्ताक पेलंकेणी मायन गूण करच्या बरें करच्याक तांचे दुखी पयस करच्या ती सोसूंक कृपा दिवच्याक मागया. काम नातल्या तरणाट्या समेस्तां बरें काम बिजनेसान बरो लाभ कृषेंत बेळें करता आसतना बरें बेळें हर एक येवजणेन पंथा पावोवंक घर बांदून सुरू केलां तांचें घर पंथा पावोवंक जागो काणयो आशेतात जागो काणयो विकूंक आशेतात तो विकून वचो वांटे करूंक आशेतात कुटुंबा मदें भाव भयणी मदें माया मोगान झगडे नासतना वांटे करून घेवंक कोणाच्या घरा वाट ना जाल्यार रस्तो ना जाल्यार सकाळांनी सांगात म्हणून ताच्या घराक एक रस्तो जायचे. उदक नातल्यांक बांयक घडटा आसतना बरवेल कंठार बरें उदक मेळोवंक परगांवांत आसा तांकां थंयसर बरें काम बरो सांबाळ प्रमोशन परमनंट विजा परगांव शिकल्यांत साबार जाण तांणी रीण फारीक करूंक आसा वेळार रीण फारीक जावं जैलांत आसात बंदेंत आसात गूण दर्यांत सांपडल्यान कश्टाच्या जाग्यार आसा समेस्त पासो भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. तुझ्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मरिपात तुझ्या मध्यस्थिकेतय म्हाका ती वर्ती पातळी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशी आसतना ताणें तुज्या कथावेन काळजान पेटयल्ल्या सैमावर्त्या मोगाणी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. काणगे म्हूण हे म्हजे मागणे आनी ह्या खातीर हांव तुका पेटयतां. म्हज्या काळजाचे अत्रेक नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू कीर्ती मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू कीर्ती मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जेगुसीचें जेजू मरिये देवाचमे आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सदच पो तुजेचे आसा श्रेयम भितर तूं सदैव
आणि सदैवी पॉलचे कुशीचे जेजू मरियेद वासनी अमवकी आगाते विनतिकारतानिं मन चोळा रामे नमान मरिय कृपेन बरले सुरेश पौर तुझे ते सासरी अमितार तुम सदैव आणि सदैवी पॉलचे कुशीचे जेजू मरियेद वासनी अमवकी आगाते विनतिकारतानिं मन चोळा रामे ए देवाचे माये कणगे म्हजे प्रणाम गब्रियल बडव्यान पहिले पटी परत्या मोगान आणि भक्तीन कृपेन बरले म्हणल्या प्रणामाक मिळवून तुझ्या सर्गींच्या आनंदाच्या कोरवान सबार परदळीत मोती आणते जाऊन देत म्हूण कुशवर्ता संसाराचे अंतपर्यंत परदळांत वाढून देत म्हूण अतिरेकता ये दुखेस त्यांचे बजवणी देवाचो पूत म्हणी जाताना तुका बगल्या वरती आनंदा खातीर हांव तुझ्या लागीं परतून मागता तुझे पदवीदार मध्यस्थिके मरी पात जोड दे म्हूण हांवें तुझ्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयता तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्ली सर बरी कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुझें काळीज पेटले ह्या मोगा पसोत भोव कालतेपणी म्हजे परतून मागता आयक म्हूण म्हजी कालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार आमेन आमेन समियाचे नावे आमचो आधार ताणे रस्ता सर्ग आणि संसार समिया दयेन ऐक म्हजे मागणे आणि निवक चमकार पावून दे सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे प्रार्थया हे समिया कुडीच्या पिडेन कष्टोंच्या तुझ्या साकरांचे दयाळ दीस घाल आणि तुवें रचलेल्या आत्म्यांक सवकासाय दी अशें कश्टा वरवीं तांची शाल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्तमच्या समिया वरवीं प्रार्थया काकुळदारा समिया भावार्थ्यांच्या बोजवणदारा तुजी मेर नसलेल्या दयेन लागीं आमी मागता दयेन भेट कर तुज्या साकरांची जशें तुवें भेट केली सिमांच्या मांयची तांची तूं बेरमत पाव हे समिया आनी आदली बरी भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी तुज्या इगर्जीन तें तुका अर्गां दिवन दी जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना समी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं तुमकां राखूं तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमची वाड दाखोवं तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन घेवं तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवेन जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं हुंड्याचेर आशिर्वाद बोमकडा सर्गींचे बापा तुवें आमकां दिवच्या ह्या बुकेच्या खाणाचेर ह्या उंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल ते पवित्र कर आनी बगेवंत कर आमी सदांच बऱ्या भलायकेन जियोंक हे उंडे आमच्या पिडेक वकास जावं दी आनी तुज्या राजा खातीर वावरूंक आमकां सकत आनी बळ दिवन दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आतां 2 लायनीर मुखार येवचें हांगासर त्या लावणी आसतली त्या वेळार सगळ्या सक्तीन तुज्या म्हणलें गीत आमी गावचें आनी मोरयेचो आदार आमी मागचो नामान मोरी येसो तुझ्या मायेसो नामा नामा नामान मोरी नामा नामा नामान राणी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये लाभ आमकां तुजी कृपे देणी लाभ आमकां तुजी कृपे देणी बोळादी कर आमची अस्कजीनी बोळ
कृपे सागोर आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोर आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये लाभ तुझी कृपा लाले मागता लाभ तुझी कृपा लाभ तुझी कृपा मोगाळ पुता सोवे औक्वार मोरी आशीर्वादी आमका भगीन पुसाचे कृपे निरमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन.